टू माय यूट्यूब चॅनल गोवन फॅमिली फायल्स. गुड मॉर्निंग. सकाळची जाली सवाय जाली आसतली. सोंग भायर सरलेली आमी आनी वाटेर रावले हांगा गोठा पुंजोवपा. म्हाका न्हू नेबराक काल आमी भरपूर पुंजयली. कालचो ब्लॉग पळया कोणें जर पळोवना जाल्यार. आनी आयज संडे, आयज कोण उठोन दिसता, सो मेळ्ळें तांकां मीस तिका मेळ्ळ्या गोठा पुंजयता आनी हांव वयर रस्त्यार रावलें पळया. रावता हांव हांगाच. सो आमी आतां परत वाट चलपा लागली. फुडले मसाला फॅक्टरी पर्यंत वयतली आनी आयज तुमकां पुलाचें काम दाखयता. जर कोण हांगासरली कोण आसा जाल्यार पळया कितले बरें पावलें तें पुलाचें काम. ह्या वर्सा जावपाक हय ह्या वर्सा जावपा सो दिसता म्हाका. तो मे म्हयनो जालो ऑलमोस्ट. तेणी आमी घाल्ले काय कितें तेंचें काम न्हू आतां वॉकिंग करपाचें. आमी दुसऱ्या आंब्या पावली आतां. हांगाय बीन पडले. हे पळय म्हाका एक दिश्टी पडले. साठ घालपा बरी ती. सो गायज ह्या रस्त्यार कोण आसना हांगा. हो रस्तो सामको खाली. त्या रस्त्यार डायवर्जन घेतला न्हू कित्याक हांगा पुलाचें काम चालू आसा. सो दाखयता तुमकां. आतां पावत येयलें हांव पुला कडेन. कितलें काम जालां दाखयता. हांगा पळया कितले पडले ते. पूण सगळे अशें हें कशें सगळे फुट्टाक. आमेच तशें गोठा मोव मोव कशी. सो गायज पळोवया इयरफोन. पुलाचें काम करपाक घातला. ह्या दिसांनी घातलेच ते हे वयल्यान. हे नाशिल्लें कितें तरी केलां. हे पळया सरयो आशिल्ल्यो आतां वयल्यान हांगा कितें तरी घातला. बेतो घालपा आसतलो मे बी. हे पळया अशी लोकांक वचपाक वाटूय बीन आसा. पळया गायज गो स्लो वॉकिंग प्रोग्रेस. आनी ही आसा मसाला फॅक्टरी सुर्या मसाला फॅक्टरी. हे म्हाका खबर ना. लक्ष्मी दिलें रिजॉर्ट दिसता हो. रिजॉर्ट फार्म हाऊस. ओके फार्म हाऊस खंय. सो थंय एक आंबो आसा मोठ्ठोसो. घोटांक आंबो म्हाका सारकें खबर ना. पूण बरी अशें आजून पडपा लागोन अशें दिसतालें आमकां. पूण पडटा. आतां आमी गेल्ली न्हू तेन्ना एकटो पुंजयतालो. 2 मेळ्ळी ताका मोठ्ठीशी. आनी म्हाका जाल्यार खावन खावन इतलें विटलां. आनी काल आमी इतलीं घोटां हाडल्यां मे बी 300-400 आसतलीं. इतलीं घोटां. आनी ती आतां हें करपाचें सोलपाची आसा. मागीर ती फ्रिजरान दवरपाची आसा. काल मागीर हांव मार्केटान वचून हांव पिशव्यो घेवन येयलां. सो पॅक करतलें घोटां सोलून आनी मागीर फ्रिजरान दवरितलें डीप फ्रीज. आनी अर्दी आमी हें घातलां कितें म्हणटा तें साठांक घातलें. साठांक घातल्या. आम पापड घातल्या. गायज पळया हांगा पपी गेलो पोना. गायज वॉकिंगेक वचोन येयलें आनी चेंज केले कपडे आनी कितलो जालो टायम म्हाकाय खबर ना. आनी आतां आमी उठून येयल्या कुळागरांतल्या घरान. आनी हे पळया हाडणीर हांवें बॅग मारला. कसलें तें सांगा. सो घरा येवन मागीर न्हू हें केलें काते जे हे आंबल्यो ज्यो आशिल्ल्यो सगळे काडले सोलून. हांवें आनी मायन मेळोन काल हाडलेले ते कालच्या ब्लॉगान पळयाक कितले हाडलेले आमी घोटां. आनी निवळ करून आनी पिशव्यो हाडले मार्केटांतल्यान. सो पॅक केल्यो आनी आतां फ्रिजान व्हरोन दवरता ह्या सायडीन. हांगा आमचो फ्रीज आसा एक कुळागरांतल्या घरान. अयांश येयला म्हाज्या वांगडा. बगळा पळया बगळो गेलो. अयांश कोण तो चल चड जड लागता म्हाका बॅग. चल मरे. पडशी चकल्यान चल पळय. तसो सकयल द्या. येवटेन रे वसो रे येवटेन. हे सायडीन सकयल देव रे. चल तर बेगीन म्हाका जड लागता बॅग. सो ही पळय हांगा 2 अशी दवरल्या. हे डबे दवरले न्हू. डब्यात चड स्पेस लागता आनी
एक डबो जर आमकां आतां थोडेशें करपाक जाय, जर इल्लेशें करपाक जाय जाल्यार फूल डबो काडचो पडटा. मागीर ते सगळे ते फ्रीज जाल्ले आसता न्हू, मागीर कितलो टायम लागता, मागीर ते उरलेले मागीर बेळशे येता. सो हांवें आतां आयडिया केल्या पळयाक कशी आयडिया केल्या ही, कशी पॅकेटां केल्या. ते काडलें खालें जाय ते हांगा फ्रिजान घालता. पळय हांवें कितें आयडिया केली ती, अशी पॅकेटां करून दवरल्या. आनी हे जे आतां अशे डबे केल्या न्हू, हे काल आमी आनी एक डबो घेतलो, सो त्या डब्यांतले हांवें प्लास्टिकान घातले. सो एक डब्याचे न्हू 2 प्लास्टीक पिशव्यो जाता. सो हांगा कितल्यो लायनीन उरल्यो पळया. आनी हांगा फक्त हे 2 डबे जाले आनी हांगा ते कितें आसा ग्रीन पीस. गायज आमी वयता आतां परत घरा. आनी हे पळय हांगा कितें केल्या ते पावसाची तयारी केल्या सगळी, अशें माग धापून दवरल्या. आनी पळय हांगा पणसुलां जाल्या, पडशी लकत लकत वयता तो. आनी हे पळया गायज हांगा पणसुलां कितली लागल्या ती. आनी पळय खंय जालें तें इतलें सकयल, सामकें सकयल जालां. हेवूय बीन इतली पणसुलां जाल्या हेका. चल चल चल. आनी तेंच्या पळया लोकांनी, हे आमचे न्हू, हे शेजाऱ्यांचे आमचे, तेंगेली पळया कशी जाल्या ती. हेवटे वाट आसा मरे पळय. हा भाऊ दुकानां मेळना जाल्यार दुसरी दुकानार या. बरो आसा तूं हुशार, बरो हुशार जालो मरे तूं. सो लास्ट इयर आमी हे त्या आंब्या भोंवताली आनी ह्या आंब्या भोंवताली. हांगा बसून रावताली आमी. म्हणून हांगा चड लागोन दिसता. पोव सुद्दां ना ह्या आंब्याक जाल्या काय ना ती. चुरचुरोन भूक लागली म्हाका. राती हांवें जेवणूय कमी जेवलें. आतां ह्या दिसांनी मातशें लायट डिनर आसता म्हाजें, नाल्यार मागीर म्हाका न्हीद पडना रातची. सो आतां कितें खावपा जाय. ब्रेकफास्ट 8:20 जाली. हें घातलो पळय बॅरिकेड काय कितें म्हणटा तें. आतां अशी वाट केली पळय, हे सायडी वाट केल्या परत. पयलीं आशिल्ली ती वाट, ती बंद केल्या आतां वाट.